मये कुमारवाडो हांगा सिवरेज हाडून उडयल्ल्यान वाठार इबाड जावपाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायली। राती कडेन चोरयांनी सिवरेज हाडून उडयतल्याक जाता तितले बेगीन धरात अशें थळाव्यांनी मागले। मये मायनिंग वाठारांत राती कडेन कोण तरी हाडून सिवरेज डंप करतात। गांवचे झरे बायो दूषित जावपाचो भंय आनी लोकांच्या जिवाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला। गांवच्या सैमाची नासाडी जातली, हाका लागून संबंधीत खात्यान आनी पंचायतीन हाचेर दखल घेवपाक जाय, ना जाल्यार गांवाची सोबीतकाय नश्ट जातली। थळाव्यांनी पंचायती कडेन विनवणी केल्या। आयज आमकां हे ग्राम सभेक अशें आमकां अशें दाखोवन दिलें की आमच्या ह्या भावान आमकां येडी संतोशान आयज आमकां थंय दाखोवन दिलें, व्हिडिओ एक घेवन येयलो आनी त्या खातीर आयज आमी हांगासर येवन पळोवपाक सॅटिस्फॅक्शन मारलें कोणा कडेन आमच्या सरपंच, पंच आनी सेक्रेटरी। आयज आमी हे आमचे जे भाव आहा पळय आयज हांगा येवन मुद्दम येवन तर पळयले जाल्यार हांगा असो वास मारता सारको आनी सारके हांगा प्रत्येक जाग्यार तेणी हांगासर बरे व्हडले सारके एक ट्रक वसा सारको अशे वणके मारल्या, व्हडले खणी मारल्या आनी पयलीं म्हाका दिसता ते थंयसर खणी म्हाका म्हणजे 2014 ज्या पयलींच्या हांगासर खणी आहा सारक्यो जे चिरे काडलेले पळय थंय पयलीं तेंच्यांनी सोडले हांगासर आनी ते आतां भराना फुडें हांगासर तेंच्यांनी पळय हांगा पळोवंक शकता तुमी हांगासर बारीक बारीक अशे वणके मारल्या आनी तितून हाडून ते लोड करता आनी जे कशें लोड केले आनी ते सारके ओपन एरिया सारके एनवायरमेंट सारको पिड्डेड जाता भितून। आनी दुसरी गजाल कशी आहा जे हांगासरले उदक आहा आमचे जे झरे जे आमच्यो बांयांक आहा हांगा शेतांक आहा सकयल मयम लेक आहा ह्यो सगळे आहा पळय हे झरे फुट्टले सगळे आमचे हेका बांयांक फुट्टले, शेतांक प्रॉब्लेम जातले आनी आतां कितें म्हणूं शकता हांगासर आमचो आमदार आहा आनी हे आतां आसा पळय तेज्याच वाड्यार आमी कुमारवाड्यार आहा आनी कितें म्हणून सांगतले आनी हे तेका सुद्दां दिश्टी पडपाक जाय, तेकाय काना आनी मेन कशें आहा तेज्योच गाडयो हांगासर आहा आनी लोकांच्यो गाडयो कोणाच्यो ना। हे आमी खूब दीस हांगासर आमच्या नजरेक गेल्लेले आसा। हे ज्या वाठारांत जे आसा हे प्लेसीस जे आसा पळय ते तुमकां दिसता हांगा ज्यो सिवेजीच्यो टँकरी ज्यो येता पळय त्यो कोण तरी हांगा रातच्या टायमार येता, खड्डे मारलेले आसा आनी हांगासर स्टोर करतात। हेचो कितको इफेक्ट गांवांत सरावंडींग एरिया जो आसा पळय त्या लोकांचेर कितको इफेक्ट जातलो ते तुमी चिंता। हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांचेर लोकल पंचायत सुद्दां सरपंचूय ताका मुद्दाम हांगासर हाडलेलो, सेक्रेटरीकूय हाडलेलो आनी काही नागरीक आसले हांगासर आनी कोण पंच मेंबर तेंच्यांनी हेजेर सारकी इन्क्वायरी करून रितसर कंप्लेंट करून हेल्थाक किंवा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आसा पळय तेजे कोणाचेर तो हांगासर एक्शन जावपाक जाय आनी अशें परत घडपाक जायना। आनी कोण आसा तो सगळ्या गांवाचेर आनी किंवा अख्ख्या गोंयभर हे कळपाक जाय की ह्या जे पळय कितें इलिगेटीज करता पळय ते उजवाडाक येवपाक जाय। हेजे उदकाचेर कितें प्रॉब्लेम जातलो असो दिसता तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हो हायटीक आसल्या कारणान हांगासर शेतां भातां आसा, हांगासर लोकांच्यो बांयो आसतल्यो, ह्या बांयान हे 100% पाजरून वयतलेच ना उदीक, हितून आनी डावट कसलोच ना। आनी हे इतके इलिगेलिटीज अशें करपाक कारण कितें? कारण दॅट इज सर्टन प्रोसिजर आसता, तो सिवेज जे कितें आसता पळय कलेक्शन केलें आसता सर्टन डिपार्टमेंट आसा किंवा सर्टन प्लेस आसा थंयसर दिवपाक जायना। हे इलिगेलिटीज करून हांगासर अशें उडोवपाक जाय कित्याक आनी लोकांचो जीव धोक्यान कित्याक घालपाक जाय? तेंच्या हेल्थाचेर इश्यू येतलो फाल्यां सकाळी। हेजेर खरोखरच पंचायतीन, सरपंचान आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटान ही इन्क्वायरी करून लोकां वयर हाडपाचो हो प्रश्न। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नगवेकार।